सगळ्यात महत्त्वाचं योगदान आज प्रेस कॉन्फरन्स आपोवाचं कारण म्हणजे जो काल सुदीन ढवळेकरान स्टेटमेंट केलेलो आसा. स्टेटमेंट केला तो म्हणजे इलेक्शना बाबतीत आनी थोडे मतदारसंघाची नावां घेतली आनी आमचे सानंद्रे मतदारसंघाचे नाव घेतले. हांव सुदीन ढवळेकराक विचारपाक सोदता, इतलो फ्रस्ट्रेट तूं जाल्लो आसा आनी हें तुजें दिसोन येता. कित्याक एवरी टायम जेन्ना आमी वयता, एवरी टायम रेवोल्युशनरी कोण खंयचो इश्यू घेता तो म्हणटा की गांवचे लोक न्हू फक्त रेवोल्युशनरी कोण सावन घालता म्हणून. सुदीन ढवळेकरान काल स्टेटमेंट केलो तो म्हणजे तीन मतदारसंघाची नावां घेतली, मडकय, पिरो, फोंडा आनी म्हाका दिसता एक मतदारसंघ जो तो मतदारसंघान आसतलो तो विसरलो दिसता, तो म्हणजे शिरोडा. हे फोंडा तालुक्याचे चार मतदारसंघ. तीन मतदारसंघांनी म्हटले की 1500 वयर आपूण तुमकां फुडले इलेक्शनाक मतां घेवपाक दिवपाक ना. ही ते चॅलेंज केली. हांव सुदीन ढवळेकराक चॅलेंज करपाक सोदता, ती म्हणजे कापस्ताद आसा नाल्यार दाखोवपाचे की 1500 वयर मतां घेवपाक शकता काय ना. आनी आमी दाखयतले की आमी 1500 वयर मतां घेवन दाखयतले. तुका समज दिसता की तूं 1500 वयर घेवंक शकता, आमी घेवंक शकता आनी तूं आमकां फाटी मारूंक सोदता म्हणल्यार तुजे कार्यकर्त्यांक जाय कोण प्रिपेर करपाक सोदता तूं करून दाखोवचे आनी जे तुवें चॅलेंज केलें ती आमी एक्सेप्ट करता. तुवें एवरी टायम तुजे स्टेटमेंट आसता की रेवोल्युशनरी गोवन्स येता आनी लोकांक भडकयता, लोकांक सांगता की हो विशय घेवं नाका, तो विशय सारको न्हू, सगळ्या विशया बाबतीत बेश्टे आमी सांगता फुलयता आनी तूं फुडें काडटा म्हणटा. पूण तुका हांव सांगपाक सोदतां आमी तांकां फुलयना. आमी जेन्ना गांवचे लोकांचे विशय आसता ते गांवचे लोकांचे विशय आमी घेवन येता फुडें. आमी तांकां तेंको दिवपाक वयता. कित्याक आयज जो सरकार जाल्लो आसा तो सरकार बारीक लोकांक पळोवन वचून घेयना. जे विशय आमचे गांवच्या लोकांचे आसता, गांवच्या लोकांचे जे विशय आसता ते विशयान खरें म्हटल्यार तुमी आमदार, थंयचो मिनिस्टर, तुमी इनवॉल्वमेंट दाखोवपाक जाय आनी ते सुटावे करपाक जाय, लोकांक कितें जाय हें पळोवपाक जाय. मात हें तुमी करपाक सोदना. तुमी फक्त भाशणां दिता की तुमकां आमी चॅलेंज करता 1500 वयर मतां घेवन दाखया. हांव तुका चॅलेंज करता की तुवें 1500 वयर मतां जी म्हणटा तूं आमी फुडले इलेक्शनाक तूं थंय यो. तूं आयज सद्याक बसतलो आसा मडकय मतदारसंघान, तूं जिखोन येयल्लो आसा, तुका हांव चॅलेंज करता तूं रेजिग्नेशन दी. आयच्या घडयेक तूं रेजिग्नेशन दी, आमी आमचो उमेदवार घालता आनी आमी तुका वडयतले. ही हांव तुका चॅलेंज करता. तुजे कडेन समज कापास्ताद आसा जाल्यार तुवें रेजिग्नेशन दिवचें आनी तुवें प्रूव करून दाखोवचें की आमकां तूं 1500 सकयल दवरितलो म्हणून मडकय मतदारसंघान. ही म्हाजी तुमचे तुका चॅलेंज आसा, ही एक्सेप्ट करची. तुका तूं सारको घमंडान उलयता न्हू, तूं घमंडी जाल्लो आसा आयज आनी तुका दिसता की बारीक समाजाचे जे लोक आसा ते अशेंच तूं तांकां पांया कडेन गुंतोवन वयतलो आनी कांय ना. दुसरें म्हणजे तुवें आनी स्टेटमेंट केलो तो म्हणजे गांवांनी जेन्ना वयर आसा ते फक्त चार लोक येयले उडीर काल प्रोजेक्टाच्या हाका, फक्त गांवचे चारूच लोक आसले म्हणून. हांव तुका विचारपाक सोदता, चार हो तुमकां कोणाक तरी केपेच्यान नंबर दिल्लो आसा येयले? ते सायडीन पीडब्ल्यूडी मिनिस्टरूय म्हणटा चारूच घरा वयता, चार ओपन आनी चार क्लोज, हो नंबर तुमकां दिला काय कितें? हें खात्री करपाक लागून तुमी मातशें केपें वचून पळयात की समज नंबर आवट इन आवट जाला हें कळपाक जाय. कित्याक गांवचे जेन्ना लोक येता आयज थंय उडीर गांवचे जे एस टी पी प्लांटा बाबतीन सांगपाक लोक येता, मँग्रोव्स आसा थंय एनजीटीचे इनवॉल्वमेंट आसा सगळे आसा आनी तुमी विथआउट सारके परमिशन ना कांय नासतना थंय प्रोजेक्ट हाडपाक सोदता. हे प्रोजेक्ट कित्याक लागून हाडूंक सोदता? गांवच्या लोकांक लागून हाडूंक सोदता? समज गांवच्या लोकांक लागून हाडूंक सोदता तुमी, जावं उदरगतीक लागून हाडूंक सोदता, नाल्यार गांवच्या लोकांक कित्याक तुमी कॉन्फिडन्सान घेयना? कित्याक तुमी गांवच्या लोकां कडेन वचना? कित्याक तुमी गांवच्या लोकांक सांगिना की बाबा हो प्रोजेक्ट कसो कसो आसा आनी हो सारको लिगली आमी फुडें व्हरतात? आयज तुमकां कोणूय क्वेश्चन करता, गांवचे लोक कोणूय क्वेश्चन करता आनी तुमकां दिसता की कोणूय भायले आयल्या आनी मडकय मतदारसंघाच्या लोकांक तुमी आयज भायले करता आनी थंय शापूर बस्ती येदी व्हडली शापूर बस्ती जाल्या ते तुमी म्हणटा ते पयलुच्यान आसा आनी तांकां तुमी आयज भितरले गेल्या म्हणल्यार गोंयकार कोण सोदता?
म्हणल्यार आयज हो सुदीन धवळेकर प्रूव करून दाखयता की भायले जे आसा तांकां हो तांकां राखणदार आसा जाल्लो आसा तेंचो आनी गोंयकारांक तूं फाटी मारा म्हणटा जगमार म्हणटा तुमी जाय तें करा आपणाक तुमी लागना. तशेंच तुवें आनी एक स्टेटमेंट केलो तो म्हणजे खांडेपार प्रोजेक्टा बाबतीन खांडेपार प्रोजेक्टा बाबतीन जेन्ना तुवें सांगले की थंय आजी येयली आजीन बोवाळ केला आजी तांकां हे करता ते करता सगळे म्हणल्यार आजीच्या नांवान तुका न्हिदूच पडना अशें म्हाका तर दिसता. आनी थंय तुवें म्हटलें की परत थंय तूं 75 मतां घेतली म्हणून सांगले आनी ती मतां म्हणून तूं एक तर बीजेपीक पडपाक जाय आसली एक तर एमजीपीक पडपाक जाय आसली एक तर काँग्रेसीक पडपाक जाय आसली म्हटल्यार आरजीक पडपाची ना. आरे बाबा तुका याद करून दिता हांव जेन्ना तूं इलेक्शनाच्या पयलू दिदी तेरा देवर दिवाना हो तूं जाल्लो तुवें जॉयंट वेंचर केल्लो टीएमसी वांगडा आनी तेन्ना तुमी बीजेपीक कसली कसली उतरां दिल्या आनी सगल्या प्रेस भावांक आनी सगल्या गोंयकारांक खबर आसा आनी हो दिदी तेरा देवर दिवाना आयज म्हणटा की बीजेपी म्हणल्यार तो जेन्ना दिदीचो मोग आसलो आनी आयज प्रमोद सावंताचो मोग जाल्लो आसा आनी हेजी हिस्ट्री आसा कसो दगाबाज रे हो दगाबाज कसो जाता आनी धोका कसो दिता ही हिस्ट्री आसा. काँग्रेसीक धोका दिलो बीजेपीक हेज्या पयलीं धोका दिलो आनी आतां परत बीजेपी वांगडा आयलो टीएमसीक धोका दिलो सगळ्यांक हो धोका दीत आसता. जो हो सुदीन ढवळेकर आसा हो एक जोकर म्हटल्यार खंय आपणाचे सादता थंय आपूण तेंकता हें सगळ्यांक खबर आसा. मात जेन्ना तूं आमी जेन्ना इश्यू घेता रेव्होल्युशनरी गोवन्स इश्यू घेता हे गांवच्या लोकांचे इश्यू हे आमचे न्हू जेन्ना गांवचे लोक आमकां सांगता तेन्ना आमी इश्यू घेतले आमी लोकां खातीर आसा आनी लोकां खातीर वावुरता. आयज आमचे प्रत्येक कडेन जे रेव्होल्युशनरीज आसा ते गांवांत वयता इश्यूज हायलायट करता आनी लोकांक दाखोवन दिता समजयता कशें कितें आसा तें अवेरनेस करता इनलिगल कितें करता तेज्या बाबतीन उलयता लोकांक कितें त्रास जाता तेज्या बाबतीन उलयता. तशेंच खांडेपारूय सेम केलें खांडेपारूय तशेंच केलें आनी तितून तुवें आनी एक हें केलें की जो तुजो कँडिडेट आसलो केतन भाटेकर तो गेला थंय थंय गेल्लो हो तुका जेन्ना रिपोर्टरान प्रश्न केलो तो गेला थंय तो एमजीपीन आसा कितें आसा म्हणल्यार तेन्ना तूं म्हणटा तो गेला आसतलो तो पर्सनल हेजेर गेला आसतलो म्हणल्यार तुजो तुमच्या जो कँडिडेट एमजीपीचो कँडिडेट आसा तेजेरूच कंट्रोल ना काय कितें काय तो आसा काय ना तुमच्या वांगडा काय तेणें तोय गेलो तुमकां सोडून हेंय कळपाक जाय. कित्याक तुमी एवरी टायम म्हटल्यार एकूच पार्टीचे मनीस दोनूय एकूच पार्टीचे तुमी एवरी टायम म्हणटा की तो आपणासून हो आपणासून हो बेश्टो जाला आपणाक खबर ना कितें जाला कितें आसा खंय कशें आसा आनी तेका आपूण आडोवंकूय शकना तेका आपूण धाडूंकूय शकना अशें उलयता म्हटल्यार तूं भितूरल्या भितर कन्फ्यूज आसा आनी तूं दुसऱ्यांक सांगून दवरता म्हटल्यार दुसऱ्यांक तूं शिकय ज्ञाना शिकयता तूं विधानसभेनूय कितें ज्ञान शिकय उठो उठ्ठा आनी विधानसभेन ज्ञाना शिकयता कविता गायता म्हटल्यार हो जो सुदीन ढवळेकर आसा तेका भितूरल्यान कितें जाता म्हाका खबर ना कित्याक ती हें जाता फ्रस्ट्रेशन जाता कांय खबर ना. तिसरें म्हणजे जेन्ना आमी भोमाचो हो जो भोमा हायवे एक्सपेन्शन जो प्रोजेक्ट आसा त्या बाबतीन हायलायट करता गांवचे लोक येयल्या गांवचे लोक उलयता गांवचे लोक सांगता कितें त्रास जाता थंय सातेरीचें देवूळ आसा थंय इश्वराचें देवूळ आसा थंय सतीदेवीचें देवूळ आसा सातेरीचें रोयण आसा आनी आयज आमी मुद्दमून आयज सकाळीं हांव वचून मुद्दमून हायलायट करून दाखयलें जे आक्षी हायवे आसा आनी ब्रीज जाल्लो जुवारी ब्रीज जाल्लो आसा सेम सिमिलर वे भोमा प्रपोज केल्लो आसा तो म्हणजे ओ ब्रीज आनी त्या ब्रिजा सायडीक जी घरां आसा फाटल्यान तुमकां फोटो दिसता आसतले कशे क्रॅक पडल्या कशे क्रॅक पडल्या हे फाटल्यान फोटो आसा ते घरा सायडीकूच पळोवपाक जाय आसले की बाबा कितें परिस्थिती जातली जेन्ना तुमी स्टेटमेंट करता चारूच घरां वयता चारूच घरां वयता आपणाक खबर आसा तूं तुजो भाव थंय भरलो तुजो भाव थंय निवडून येयल्लो तूं म्हणटा आपूण थंय आसा तेन्ना तुवें कित्याक लक्ष दिवंक ना तूं पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर आसलो तेन्ना तुवें कित्याक लावयली तुमचे तकलेर मारलेले आसा आनी तेका लागून तुमी खंय केल्लो आसून उडयल्ले आसा तुमी लोकांक. आयज गांवचे लोक 65 सुमार एक घरां हांकां नोटीस येयल्ली आसा आनी तुमी म्हणटा चारूच घरां वयता खंयच्या आधाराचेर तुमी म्हणटा कितें नोटीस येयल्ली आसा तुमी म्हणटा सर्वे नंबराचेर येयल्ली आसा आनी सर्वे नंबराचेर येयल्ली आसा तुमी तांकां कॉन्फिडन्स दिल्लो आसा तुमी तांकां सांगलेले आसा कितें ना तें खंयच्यान वयतली मार्कींग केल्ली आसा खंयच्या डिपार्टमेंटान डिपार्टमेंट वचून मार्कींग केल्ली आसा कांय केल्लें ना तुमी म्हणटा आमी आतां केन्ना येता
अरे बाबा तुमका सांगपाक सोदता जे गांवचे लोक आसा तुम्ही वचा थंय तुमकां कळटलें, तुका स्पेशली सुदीन दवेकाराक सांगता तूं वच थंय, तूं बस आनी तुका कळटलें, आयकय लोकां कडल्यान. आनी नोटीस ही हांव सांगिना, ही पेपरार येयल्ली आसा, पेपरार नोटिसी येयल्ली आसा, आनी तरी पूण तूं तेंच सांगता चारूच घरा वयलो. म्हटल्यार आयज सुदीन दवेकर जो आपणाक आसा एक्सपिरियन्स, कितें आसा म्हाका खबर ना, कितें करपाक एक्सपिरियन्स आसा हे लोकांक खबर आसा, पण जेन्ना तूं असली स्टेटमेंटां करता ही कम्प्लिटली रॉंग आसा. आनी भोमाकारान, भोमाकार अशें म्हणटा की हे नाका, तेंच्यानी मागलेलें आसा की बायपास जाय, कितें जाय तेंकां तें तुमी उलया तेंचे कडेन. तकलेन घालपाक जाय की गांवच्या लोकांक, गांवच्या लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवनूच खंयचो ना प्रोजेक्ट काडपाक जाय, खंयचे डायवर्जन कितेंय करता जाल्यार ह्या गांवच्या लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवपाक जाय. आनी आजून बरें हिस्ट्री आसा, आनी खंयचोय हिस्ट्री आसा की कंपन्सेशन जावं तेंकां एलॉटमेंट. हांव फॉर एग्जाम्पल आमच्या आगसान जे प्लॉटींग केलें तें आजून पसून एलोकेट जाल्लें ना, चार वर्सां जालीं. अशें कितलेशे कडेन विधानसभेन पसून आमी मांडलें, तेंकां आजून पर्यंत कांयच मेळिल्लें ना. आनी जे रेंट ते हायकोर्टान गेल्यात, तेंकां रेंट दिवपाक सांगलें, तें रेंट पसून आतां टायमार मेळना. तीन तीन म्हयने आसा की हीं जीं घरां जेंकां क्रॅक्स पडल्या तेंची इन्स्पेक्शन जावचें, तेंचो रिपोर्ट करचो, आनी तेंकां खंय ना खंय कितें. कारण आयज तीं जॉयंट फॅमिलीचीं घरां आसा, तेंचे खूब जाण लोक रावतात, आनी ही फॅमिली आयज खंय रावतली, तेंकां कांय उपाय कांयच ना. आनी सरकार असो दुर्लक्ष करीत चल्लो आसा, घरां मोड तोडफोड चालूच आसा, आनी फुडलें कांय ना, डेव्हलपमेंटाच्या नांवान गोंयकारांक काबार करपाक उठलो आसा. चॅलेंज करपाक सोदता, चॅलेंज की तुजो जो करियर आसा पळय, आनी तुजो पक्षाचो करियर आसा, हो पक्षाचो करियर काबार करता रेवोल्युशनरी गोवन. तुका गर्व जे चडला, आयज गर्व तुका इतले चडलेले आसा पळय, हे गर्व तुजे कशें सकयल उडोवपाक जाय पळय, ते सारके खबर आसा आनी लोकांक खबर आसा. तूं आनी एक म्हणटा की सान आंद्रे मतदारसंघांत तूं येतलो, जावं तुजो कॅन्डिडेट आसा तेका डिक्लेअर करतलो, जावं बीजेपी आनी तुमी जे मेळोन आमी सान आंद्रे मतदारसंघान येवन आपूण काम करतलो आनी म्हाकाय वडयतलो. हांव म्हणटा तुका यो, सीएमाकूय घेवन यो, कित्याक तुमचो आतां मोग जाल्लो आसा, दोनांकूय घेवन या. काय व्हरतलो अशें उलयता, हांव लोकां खातीर आसा. लोक कितें जाय तें डिसायड करतले, सान आंद्रे मतदारसंघाच्या लोकांक कितें जाय तें डिसायड करतले, हांव न्हू. आनी तुका कितें काम करपाचें तूं कर, आमकां कितें काम करपाचें आसा तें आमी करतले. आनी आमी करीत गोंयकारांचो जो विशय आसा तो मांडपाक फुडें सरल्या, आनी गोंयकारांचे विशय आमी मांडटा. लास्ट वयता वयता तुका एकच सांगता, तें म्हणजे जे तुजें लक्ष आसपाक जाय तें म्हणजे तुज्या डिपार्टमेंटाचें, पावर सप्लाय डिपार्टमेंट. आनी कितलेशे जाणांक जी रिन्युएबल एनर्जी म्हणल्यार जे सबसिडीज मेळपाक जाय, त्यो सबसिडीज अजून पर्यंत मेळिल्ल्यो ना. हावजींग बोर्डाचे जागे खाता, हावजींग बोर्डान कोणूय येता भितर, मात तुमकां दिसना तो स्कॅम म्हणून, तुमकां दिसना तें सेटींग म्हणून. म्हणल्यार गोंयकारां वांगडा उबे रावतले आनी गोंयकारांचे विशय सुटावे करपाक लागून काम करतले. मिनिस्टर म्हणटा की गांवचे लोक मेळपाक तयार ना, आमी कोण खंय येवपाक तयार आहात, देवळान येता आसा. जेन्ना तेका निवडून दिला तेणेन गांवांत वचपाक जाय, कित्याक भियाता, कित्याक भियाता. आयज सीएम कित्याक भियाता, भोमा सारक्या गांवांत वचपाक कित्याक भियाता, उंदीर सारक्या गांवांत वचपाक कित्याक भियाता. खंय आसा गांव, हो भायल्या देशांत आसा, कित्याक भियाता. जेन्ना गोंयकारांची घरां मोडटा तेन्ना तुमी कोण येयना, आनी जेन्ना गोंयकारांक त्रास जाता तेन्ना तुमी खंय येयना. जेन्ना भायल्यांची घरां मोडटा तेन्ना सगळे उठून नाचता, तुमी थंय कथा कली चाललो जाता तुमची. म्हटल्यार इतली जी हे आसा, तळमळ आसा, ती भायल्यांक लावून बरी तळमळ आसा, तुमकां मात गोंयकारांक लावून घेवपाक वयतोच पडटलो. एज अ एमएलए एज अ पार्टी तुमी कितें पर्सनल अभ्यास केला, खऱ्यांनी चारूच घरां मोडटात काय, खऱ्यांनी कितें तुमचो पर्सनल ड्युटी? पळय जेन्ना आमी तुमकां पर्सनली सांगले, आनी हेच्या पयलू आमी विधानसभा हे पेपरांचेर येयल्ले आसा, आनी 64 जी घरां आसा जावं 64 प्लॉट्स आसा जे सर्वे नंबर आसा, हांकां ऑलरेडी नोटीस येयल्ली आसा. लोकांक ऑब्जेक्शन घेवन आपयल्लो, बट तेज्या नंतर लोकांचे ऑब्जेक्शनूय घेवंक ना, थोड्याच लोकांचे ऑब्जेक्शन घेतले करता मेजूकूच ना. सो फाल्यां समज ती गेली आनी अशी कितलेशे कडेन गेल्ले आसा, आमच्या आक्षीन कितलेशे जागे गेल्ले आसा, बंद आसा, चालू आसा ती घरां, चालू ओपन सर्वे घेवन ना, फूल सर्वे आसा, त्या सर्वेन घरां आसा, ती घरां फाल्यां वयतली,
वयची ना किदें ना तें सरकारान येवन तेंका सांगपाक जाय खंयची वयतली किदें वयची ना. आयज नोटीस सगळ्यांक येल्या आयज तेका लागून पळय जेन्ना पीडब्ल्यू मिनिस्टर प्रेजिडेंशियल करता आयज तेच्या ऑफिसान वचून प्रेजेंटेशन चालू जाता. हांव म्हणटा जेन्ना तेणें विधानसभेन सांगलो आपूण वयतलो मरतय खंय आसा तो आपूण वयतलो म्हणून तेणें आश्वासन दिल्लें आपूण वयता येता तूं येवपाची गरज ना. हांव येना हांव येना जावं आमचे पार्टीचे पक्षाचे गांवच्या लोकांक घ्या तूं मिटींग घ्या तुम्ही उलया तेंचे कडेन देवळान बसा जावं तेंचे थंय खंय सभाघर आसा थंय बसा तुमी घ्या तेंचे कडेन मिटींग. आमी म्हणना की बाबा आमी येतले आनी आमी सांगतले आमी सांगना. तुमी लोकां कडेन डिस्कशन करा कित्याक करना कितें तरी चुकता कितें तरी चुकता तुमच्या बाबतीन म्हटल्यार सरकाराच्या बाबतीन कितें तरी चुकता आनी ते लिपोवपाक लागले. बाबा वचना जाल्यार तुज्या इंजिनियरांक घे आनी मार्किंग करून दाखय बाबा इतले परत वयतले तितले परत वयची ना वच लोकां फुड्यान कित्याक वचना तुमकां कितें भियात आसा कितें भियात आसा की आपूण खंय चुकलेलो आसा नाल्यार भियात आसतले न्हू. आतां इतलो तेप जालो अशें चालू जाता गेल्या त्या विधानसभेन चालू जालो ह्या विधानसभेच्या सेशनान चालू केलो.